मायमोगाचो येवकार खबरो सांगता जवाहर. सुरवातीक हेडलायन्स. पणजे कॅसिनो लागसार रेंट कारीक अपघात. पर्यटक चलयतालो कार, कोणाक जाली ना दुखापत. आयज गडगडाच्या सांगातान घालून घेतलो पावस. हवामान विभागाचो अदमास. तयार केली बॅटरीचेर चलपी कार. ऑटो चेंज इन मोशन करपाक सक्षम जातली कार. दिवचलच्या शांतादुर्ग हायर सेकंडरीतल्या 2 विद्यार्थ्यांचो विज्ञान प्रयोग. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. शुक्रारा राती कडेन 1:30 सुमार पणजे कॅसिनो लागसार रेंट कारीक अपघात जालो. पर्यटक ही कार चलयतालो. कोणाक दुखापत जाल्ल्याची माहिती ना. पळयात पुराय बातमी. राज्यांत अपघातांच्या प्रमाणात दिसपट्टी वाढ जायत आसा. दिसाक एकल्याक तरी मरण येता. अपघाताची वेगवेगळी कारणां आसात. शुक्रारा पणजे कॅसिनो लागसार जाल्ल्या अपघातांत पर्यटक ड्रायव्हराचो रेंट कार गाडये वयलो ताबो सुटून गाडी रस्त्या कुशीच्या डिवायडराक व्हरून मोखली आनी गाडयेन थंयच धेंगल्यो वयर केल्यो. गाडयेन ड्रायव्हराक धरून 3 जाणां आसली. कोणाक दुखापत जाल्ल्याची माहिती ना. गोवा 365 खातीर सुभाशीश गोवेकार, समृता खणगावकर आणि सानिका नागवेकर. मडगाव पोलिसांनी 1,25,000च्या चरसा सयत नेपाळच्या एका 18 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याक धरलो. नव्या वर्साक येवकार दितना गोंयांत चरस गांजा सापडपाच्यो बातम्यो तश्यो लजेक घालपी. पुलिसांनी चड अलर्ट रावपाची गरज उप्रासल्या. पळयात पुराय बातमी. आता तुम्ही जाण आसतले की जसे न्यू वर्स लागीं पावत येता, 31st लागीं पावत येता, तसे एक एक जो धंदो आसा वो बरोबर जायत आसा. आज आमी तुमकां दाखयतात की जे न्यू वर्सा निमतान जे ड्रग्स सप्लाय जाता, हे ड्रग्स कशे सप्लाय जातात, हे आता ड्रग्स सप्लाय करपाक ल्हान भुरग्यांचो वावर जाले कडेन आसा. ल्हान भुरगे म्हणल्यार हे मेजर भुरगे. आज असोच मडगांव पुलिसांनी जो रिंग रोड आसा, जो पॉवर हाऊसा कडच्यान स्टेशन रोड येता, ह्या जाग्याचेर एक रेड मारून एक भुरग्या कडच्यान, हो भुरगो नेपाळाचो 18 वर्सांचो, हेचे कडच्यान कॅप्सुलां, ही ड्रग्साची कॅप्सुलां जी आसा तेका चरस म्हणटात, हे धरले कडेन आसा. जो 23 कॅप्सुलां ही धरले कडेन आसा. आनी हेचो जो रेट आसा हो जो 1.5 लाख सुमार आसा. जेन्ना ही खबर मडगांव पुलिसेक कळली त्या टायमार तेणी एक टीम काढली, जो PI आसा हेणी एक टीम काढली आणि ह्या टीमीक गोरख जो आसा वो लीड करतालो. आणि त्याच बरोबर अनेक जो PSI आसा
ते PSI आणि त्याच बरोबर जे स्टाफ आसा हे लीड करताले आणि हेणी एक ट्रॅक करून ह्या भुरग्याक धरलं आणि जेन्ना धरलं त्या टायमार तेजे व्हेरिफिकेशन केलें तेन्ना त्याचे कडच्यान ही ड्रग्साची कॅप्सूल मेळ्ळी. आमी पुलिसेक सांगतात की पुलिसेन हेजेर खोल चौकशी करची. ही कॅप्सुलां ही चरसाची कॅप्सुलां खंयच्यान हाडटात ते कोण कोणाक दितात हे पळोवपाक जाय. कित्याक आतां हे गांवापुरती आनी ल्हान भुरग्यां पुरती सुद्दां हें उरलां, हे सगळ्याक स्प्रेड जाले कडेन आसा. म्हणूनच लोकांनी एक मागणी आसा मडगांव पुलिसेक, जो PI आसा तुळशीदास नायक, एक अपील आसा की तेणे ह्या ड्रग्साचेर नायनाट करचो आनी हो ड्रग्स ना करून उडोवचो आणि जे जे हितून इन्वॉल्व आसा हेंकां धरचो म्हणून मागतात. शुक्रारा मडगावच्या रिंग रोड मडगाव पोलिसांनी इमाम मुल्ला ह्या नेपाळच्या तरणाट्याक 250 ग्राम चरसा सयत धरलो. या चरसाचे मोल सुमार 1,25,000 इतले जाता. मडगावचो पोलीस निरीक्षक तुळशीदास नायकान मिडियाक ही माहिती दिली. आमकां रिलायबल सोर्सीस एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की एका रेल्वेच्यान एक मनीस सस्पेक्टेड पर्सन येतलो आनी तेजे कडेन NDPS हें आसतलें सबस्टन्सीस. मागीर इमिडिएटली आमी टीम फॉर्म्स केल्यो. टीम्स फॉर्म करतकीर मागीर थंय धाडल्यो रेल्वे स्टेशना कडेन रिंग रोडा कडेन. थंय एक मनीस मेळ्ळो, तो एज पर तेज्या डिस्क्रिप्शना प्रमाणे तेणी मेळ्ळो. तेजे कडेन मागीर पोजिशनान पळयत जाल्यार आमकां तेजे कडेन चरस मेळ्ळें 250 ग्राम्स वर्थ ₹1,25,000. नाव कितें? इमाम मुल्ला हो नेपाळचो 18 वर्सां. ट्रेनीन बी आयल्लो. ट्रेनीन आयिल्लो तो. ट्रेनीन मागीर तो रिंग रोडाच्यान वयता आसतना मागीर तो मेळ्ळो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी निखिल जल्मी. घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. कोलवेचे पे पार्किंग, शॅक्स आणि सिवरेजीचे विशय घेवन कोलवेकार नुवेचो आमदार आलेक्स सिक्वेराक वचून मेळ्ळे. सिक्वेरान तांकां उतर दिलां अशें ना, पूण पर्यटन मंत्री आणि मुख्यमंत्र्या मेरेन विशय पावोवपाचें उतर मात दिलां. पळयात पुराय बातमी. कोलवेचे थळावे लघु उद्देजक आणि शेक धनी कोलवाच्या नियोजित पे पार्किंगाच्या विशयाक घेवन नुवेचो आमदार आलेक्स सिक्वेराक वचून मेळ्ळे. शॅक्स वेवसाय आणि सिवरेज डिस्पोजलाक घेवनय तांचे भितर चर्चा जाली. आयकात आलेक्स सिक्वेराक. Regarding Kolva, the delegation from Kolva, it was basically primarily to complain about the proposed charges to be levied on parking of vehicles. Their contention is that this charge may be levied on vehicles registered outside Goa, but local vehicles of locals should be exempted. Their contention is that right now business is very low. There isn't much business happening, and should this be started, they will lose business. So I have assured them that I will take up the issue with the Minister for Tourism and also discuss the issue with the Chief Minister. I told them that I cannot give any commitment whatsoever because I don't look after those portfolios, after that portfolio. However, I will genuinely take up the issue with the appropriate people like Minister of Tourism and Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant. Let's see how we can resolve the issue. Pertaining to sewage disposal, if I may put it as, I think they've been told that they should put up some STP plant or something like that. I don't think it is practical. The reason I don't think it is practical is because shacks business per se is temporary. My knowledge is that an STP plant requires a regular supply of sewage. Without the regular supply of sewage, the plant does not work to its optimum.
the levels. For it to run, it requires sewage. And if there is no sewage in the off season, I don't know how effective the plant is going to work. Number one. Number two, shacks are basically a temporary business. Every few years, I think 3 years if I'm not mistaken, there is a lottery. So there is nothing that guarantees you that you are going to win the lottery the next time. So I wonder how many people are genuinely are going to install genuine STP plants. तुमचे स्वताचे मत कितें अशें विचारतकच आलेख सिक्वेरान ह्या विशयाचे 2 पैलू सांगले. आपूण आतां तुमकां उतर दिवपाक शकना अशें आलेक्सान कित्याक सांगलें ताची रजावय तातूंतल्यान मेळटा. आयकात. Issue number one is that you are supposed to be charging this parking fee within the property owned by tourism department. I find it difficult to believe that they are going to be able to demarcate property owned by tourism department and property owned by PWD. Because if you go to Kolba, 90% of the vehicles are parked along the tarred parking area, which according to me is owned by PWD, not tourism department. Yes, tourism does own pockets of land in Kolba, but I have not seen people parking vehicles per se there, except when there is an event. When there is an event, yes, they do park vehicles. Otherwise, no. So I wonder how practical it's going to be to differentiate between tourism property and PWD property. I believe this could lead to incidents, unfortunate incidents, which we should avoid, especially in the touristic area. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार आणि सानिका नागवेकर. दिवचलच्या शांतादुर्गा हायर सेकंडरीच्या 2 विद्यार्थ्यांनी बॅटरीचेर चलपी गाडी तयार केल्या. नविदाद म्हटल्यार ऑटो चेंज इन मोशन करपाक खंय ही कार सक्षम आसा. दिवचलच्या शांतादुर्गा उच्च माध्यमिक विद्यालयातल्या 2 विद्यार्थ्यांनी आपल्या भौतिकी प्रकल्पाचो एक भाग म्हणून बॅटरीचेर चलपी गाडी विकसित केली. ऑटो चेंज इन मोशन करपाक ही कार सक्षम आसा. 11वेचे विज्ञान विद्यार्थी मोहम्मद सेहाब बेग आणि मोहम्मद शान शेख या दोघांनी इष्टांच्या आणि शिक्षकाच्या मार्गदर्शनान ही कार विकसित केली. विद्यार्थ्यांच्या कर्तृत्वाक लागून व्यवस्थापनान तांचो भोवमान केला. Good morning, everyone. The reason behind making electric vehicle is that nowadays there's a lot of craze of electric vehicles, and like not much people can afford it. So we were discussing about our physics project. So he said like we'll make an engine. So I was like, why just make an engine? We'll make a whole new car. So then we started, researching about the car, electric cars and stuff. Then we got to know that we can make it a DC motor car and it can be affordable and more efficient. So then we got to work, we found parts, we customized parts, and like we brought all together, and there were a lot of people who helped us, like the people from our this ward, and mostly our teachers, our parents, even our school staff, they have helped us a lot. And yeah, it's a eco-friendly car, and we are contributing something to the nature, and we feel proud of it. The main point of cost effectiveness is we use lead acid batteries, whereas lithium batteries could be a nice or greater alternative, but the price of lithium acid battery is too high, which we can't afford, and lead acid battery just provides the sufficient or more than sufficient power to run the car. So our future plan is to modify that car and making it more efficient and more reliable.
So we have thought of a mechanism which makes the car to auto charge, and so furtherly no need to charge the vehicle again and again, which makes it most efficient vehicle. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गावकार आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक लहानसं विसव. विसवपरान येवकार पळया फुडल्यो खबरो. वागातोर IBWची 10वी आवृत्ती 8 डिसेंबर सावन दबाज्यान सुरू जाली. इंडिया बायक वीक आणि TVS मोटर सेल 2 दीस चलतलो. बायलांक वांटो घेवपाची मेकळीक दवरिल्ल्यान बायलां मदीं उमेद पातळ्ळ्या. वागातोर इंडिया बायक वीक आणि TVS मोटर सेल 8 डिसेंबरा सावन व्हडा दबाजान सुरू जाला. 2 दीस कार्यावळ जातली. पहिल्या दिसा हजारांनी बायकर्स आणि बायकिंग मोगी एकठांय जाले. CEO आणि फेस्टिवल संचालक मार्टिन दा कॉस्टान पहिल्या दिसा IBW हाजीर आशिल्ल्या बायकर्सांक येवकार दिलो. मोटरसायकल चलोवप्या खातीर रोमांचक क्लब खेळ आयोजीत केल्ले. First edition of India Bike Week in 2013, and he wears it every year for the opening of the festival. This man is very passionate, and we've given him a ton of deodorant, so you can come and hang around with him. He's lovely, and thank you, Martin, for introducing us to this wonderful family, for bringing India Bike Week to all the bikers out there. And one thing is very clear: if you don't have the right partners, you don't have the right support, nothing this grand can happen. And only when you have the right people coinciding with you and with your ideas and with your passions can you make such amazing things happen. Thousands of motorbike apparel brands, motorbike brands. The day I was there, I think there must have been 85,000 people just in the morning, on a Thursday morning, to be at a bike festival. And, well, you know, is that the future for India Bike Week? You know, 70, 80,000 people in Goa? Maybe. You know, at some point that's going to start happening. Now, have we been, you know, what Tanush wanted me to talk about is how important India Bike Week has been to the development of biking culture in India. And I don't know. Have we? I mean, I know that every year we've done the festival, it's grown. More and more people have come to this festival and gone out and bought a bigger bike, a better bike. More and more people we're meeting that are doing overland trips, that are you know, using their motorbike for adventure, for independence, for travel. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गावकार, गौतमी गावकार आणि निखिल जल्मी. शेनवारचे तापमान सांगता राज्यात गडगडाच्या सांगातान पावस घालून घेतलो. कांय वाठारांनी कमी चड प्रमाणात पडो येता. राज्या खातीर हवामानाची विशेष अशी शिटकावणी ना. शेनवारा कांय कडेन गडगडाच्या सांगातान पावस पडटलो. पावसाची शक्यता असली तरी IMDन शेनवारा चडसो वाठार नितळ आसतलो असो अदमास उक्तायला. उण्यांत उणें तापमान स्थिर उरपाची चड शक्यताय आसा. तापमान 34 ते 22 डिग्री सेल्सियसा मदीं उरतले. गोंयच्या दर्यादेगे खातीर हाय वेव्ह वॉर्निंग दिल्ली ना. गडगडा सयत पावस पूण शिवरून पडटलो. हवामानाची खाशेली शिटकावणी ना. बहुतेक कडेन शेनवारा मळब नितळ. उण्या तापमानात व्हडलो बदल ना. शेनवारचे तापमान 34 ते 22 डिग्री सेल्सियसाच्या मजगती. दर्यादेगे वयल्या लोकांक खाशेली शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365.
आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगस.